जी कोण पयलेच पावटी येयल्यांत ती आयज हात वयर काडटात? फर्स्ट टायम आयज येयल्यांत ती? फर्स्ट टायम येयल्यांत ती? दोज हू कम फॉर द फर्स्ट टायम इन दीस प्लेस, प्लीज लिफ्ट युअर हँड्स. देवाक आर्गां दिवया हे भाव भयणां पासत. हो आयज तिसरो दीस हिंगा देवाचें उतर आमी शिंकता आनी हे दोनूय दीस जें कितें आमी शिंकल्यांत तें म्हणल्यार देवाचे कृपे बद्दल. देवाची कृपा म्हणल्यार देवाचो अपिर्मीत मोग. आमकां फावो ना तरी आसतना देव दिता आमकां आपले भाशेन आपली पदवेन बोत्ता. जे भाशेन देवाक पदवी आसा देव आपली पदवी आमकां दिता जरी आमकां ती फावो ना आनी आमी देवा भाशेन वावर करपाक. आनी हें देवाची कृपा म्हणल्यार जें कितें देवान भासायन दवरलेलें आसा तें आमी मागणें कोत्ता तेका लागून देव दिना, पूण देवान तें करून दवरलेलें आसा आदीं फुडेंच. आनी आमी फकत स्वत मानतात देवान केलां म्हूण, तेन्ना तें आमकां मेवता. नाजाल्यार आमी चडशीं जाणां निराशी जाल्यांत. मागण्यांतूच वर्सांचीं वर्सां आमी मागणें करीत आहात आनी आमकां आमच्या मागण्याचें फळ मेळोंक ना आनी आमी निराशी जावन आसात. कित्याक लागून? कित्याक आमकां दिसता मागणें केल्यार, उपास केल्यार, दिमी घातल्यार आमकां तें मेवतलें म्हूण. ना, देवाचो मोग, देवाची कृपा म्हणल्यार देवान आदीं फुडेंच करून दवरलेलें आसा. आमी फकत जेन्ना तें वाचता पवित्र पुस्तकांत तेन्ना तें आमी स्वत मानता, तेन्ना तें आमकां मेवता. मागणें कोत्ता तेन्ना तें मेवना, स्वत मानता तेन्ना तें मेवता. हांव एक सादेंच एक दोन तुमकां एग्जाम्पल दिता. जर तूं घरा केन्ना च्या कोत्तात तुमी, चायेंत पिठो घालता तेन्ना, चायेचो पावडर घालता तेन्ना तुका दुबाव लागता चायेचो पावडर घायल्यार कॉफी जातली म्हूण. तूं पिवंक सोदता आनी पळयता कॉफी जाली आसतली. वो तूं साखर घालता आनी चाव कोडू जाल्या, चाव खार जाल्या काय म्हणून तुका दुबाव लागता. साखर घातल्यार तुका दुबाव लागतलो खार जाल्या काय म्हूण. तूं जरूर जाणा आनी तूं ती खिरोयता आनी तोंडाक लायता, कित्याक तूं जाणा साखर घातल्या म्हूण वयव ना. तेच भाशेन जेन्ना तूं देवान कितें बरयलेलें आसा, देवान कितें करून दवरलेलें आसा तें स्वत मानता तेन्ना तें तुका मेवता. आमी मागण्यांक बसता आनी कितें म्हणटात, देवान म्हजें मागणें आयकल्यार पुरो. मागण्यांक येतात, रेतिराक येतात, भायर सोदता तेन्ना परतून म्हाका मागण्यांत घाला म्हणटात आनी आमकां बिजी दवरतात. सो मागणें केलां, कसलें मागणें केलां तुवें? स्वत मानपाचें मागणें काय भिकऱ्यांचें मागणें? सो जायतीं जाणां आमी क्रिस्ती जिवितांत पिड्ड्यार जाल्यांत, हारल्यांत, निराशी जाल्यांत. कित्याक? आमी देवान जें कितें करून दवरलां तें स्वत मानूंक लागोंक नात. आमकां दिसता आमी मागणें करतलीं, मागीर देव तेच्या वेळाचेर दितलो. इन गॉड्स ओन टायम देव तेका जाय तेन्ना दितलो. आमकां खबर ना देवान दिवन दवरलेलें आसा म्हूण. वय ना, आमच्यो चडश्यो मायो ज्यो जाणट्यो जाल्यात, तुमी कितें म्हणटात? कसली आमची मागणी? कित्याक आमी निराशी जाल्यांत? जाला फ्री? जे भाशेन एक आवय रातची भुरगीं न्हिदोंक वेतात तरी आसतना मांयचे तकलेंत कितें आसता? सकाळीं फुडें भुरग्याक इस्कॉलाक व्हरपाक कितें जाय तें टिफिनांत, वो सकाळीं ताका चाव एक कितें जाय तें. वय ना, कांय माई पिश्या भाशेन भुरग्यां बरोबर न्हिदता आनी सकाळीं फुडें उठ्ठा आनी चिंतता, आरे सायबा सकाळीं कांयच करूंक ना मरे, कितें दितलीं आतां ती टिफिनाक म्हूण सकाळीं चिंतूंक लागता. काय जी माय बरी माय आहा, मोगाची माय आहा, ती आदीं फुडें चिंतून दवरता सकाळीं भुरग्याक कितें दिवपाक जाय तें, टिफिनाक कितें व्हरोंक जाय तें, भुरगो इस्कॉलाक सावन येवचे पयलीं कितें रांदूंक जाय तें सगळें आदीं फुडें करून दवरता. वय ना, तेच भाशेन मायच्या अदीक देवान करून दवरलेलें आसा.
भुरगें सकाळीं उठलें म्हणटकच माय दूद दिगे दूद दिगे दूद दिगे, मागीर माय बेजार जाता आनी मागीर दूद हाडटा आनी दूद दिता. भुरगें इस्कॉलाक सावन येयलें म्हणटकच माय म्हाका जेवण दिगे, मागीर माय रांदूंक लागता. काय माय पयलीं रांदून दवरता. ते भाशेन देवान आमकां सगळें रांदून दवरलां आनी त्या बुकांत ह्या कुजनांत आसा. ह्या कुजनांत आसा सगळें रांदून दवरलेलें आसा. तें रांदून दवरलेलें आहा आनी आमी भिकरी जाल्यात देवाचीं भुरगीं आनी मागतात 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 आनी मेवतले. एक दीस देव दितलो म्हूण आमकां आस दवरून आहात. फटकिरी आशा. Praise the Lord. Hallelujah. Before we listen to God's word, I want to share a beautiful incident that happened today. आयज कितें तरी सोबीत जालें तें आपूण तुमकां सांगता. A cow was preaching to me. एक गाय म्हणटा आपल्याक सोकाणीच शिकवपाक लागली. गाय. One cow came and began to preach to me. एक गाय येयली. गाय. So can I teach you something what I learned from a cow? खंय गेलो तूं? In the morning, I was in Brother Aldred's house. तो आमगेर आल्लो सकाळीं. And Sister Pia was with me and we were just having breakfast. आनी तेजी भयण तेच्या बरोबर आसली आनी ती च्या पियेताली. That is his wife. Okay. And we were having breakfast outside the house, in the veranda. आनी भायल्यान बसून ती च्या पियेताली घराच्या. And in the compound there is a beautiful mango tree. आनी बरी एक सोबीत आंब्याची रोंपी वाडटा त्या It's a small tree, not yet matured, just growing fresh leaves. एक 1.5-2 वर्सांची आंब्याचे कोमरी बरी किल्लोता फ्रेश आहात ती. And 2 cows came. आनी 2 गायो आयल्यो. They were outside the compound. दुर्गाक तेंकोन आहात तो आंब्याची रोंपी आनी भायल्यान दुर्गाच्या भायल्यान येयल्यो 2 गायो. So both the cows looked at the green fresh leaves and they were hungry. आनी दोनी गायांनी म्हणटा ते आंब्याचे रोंपेक पळयली आनी खुशाल जाली त्यो पानां पळोवन रसरशीत. One was more greedy than the other. दुसरी गाय म्हणटा दुसऱ्याहून अदीक Greedy. ग्रीडी कोंकणी उतर ना. ग्रीडी कोण नाही कोंकणी. हा आशा Leonti. Praise the Lord. अदीक लेवंटी असली म्हणटा दुसरी गाय एक एक. So this cow did not even wait. This cow began to eat the fresh leaves. आनी ओगोत करूना म्हणटा ते गायेनी लागली म्हणटा खाऊंक ती पानां. The tree is not mine. आपणाची म्हणटा ती रोंपी न्हय. It belongs to them. ती रोंपी म्हणटा आमी रोयलोली म्हणटा आमची. And Sister Pia is shouting from there, "Hey! कोंकणी बळ माता. आनी ते म्हणटा ते गाय खाता ती पानां पळय म्हणटा ये म्हूण बोवाळ मारूंक लागली. And the cow is not even interested in her. आनी ते गायेक म्हणटा पडोन वचोंक ना कितें कोण उलयता तें. She is still eating. तरी आसतना म्हणटा ती खाता पानां. I left the plate and I ran and I climbed the wall and I nearly went to pounce on it. That cow began to run. आनी आपूण म्हणटा म्हजी चाव थिंगात सोडून म्हणटा धांवलो दुर्गाशी आनी I climbed the mountain. दुर्गाचेर वयर चडलो म्हणटा आनी बोड मारून म्हणटा ते गायेक अटॅक केल्ल्या भाशेन केलो. When I came running, the younger one, there were 2, one big, one young. The younger one, even before I could shout, looking at my running, that one ran first and the second one ran again. एका पिशा भाशेन हो जो बोळ मारूंक ते गायेक म्हणटा Did बोळ मारूंक I लागलो. say I shouted like a mad person? हांव वयर आल्लो. हांव म्हणटा कोण बोवाळ मारता सकाळ फुडें. तर सारको ते म्हणटा धाकटी 2 एक व्हडली गाय एक धाकटी गाय आसली. ती धाकटी गाय एका पयनूच म्हणटा धांवली. And it went into the neighbor's house now. आनी शेजाऱ्याच्या दुर्गाशी गेली. बरो. And then I came back. आनी आपण म्हणटा पोत्तून आयलो. दुसरी गाय गेली. Both ran away. Okay, then I told Pia, this cow is teaching me something very interesting. आनी आपण म्हणटा पियाक सांगूंक लागलो की हे गायेन म्हाका कितें तरी बरें शिकयलें. The tree is yours. झाड जावन आहा तुजें.
your tree is being damaged, तुझ्या झाडाक तुझें झाड ती गाय खाता, you can feel the pain, तुका दुख जाता, you are shouting, तूं बोवाळ मारता, but not one step is going in front. तूं मुखार वचो ना ते गायेची, You are shouting from there, तें पयसान बोवाळ and the मारता, cow is saying, you can keep on shouting till then I will finish all the leaves. आनी गाय म्हणटा तूं मार बोवाळा, हांव काबार कोत्ता पानां गायची. But I went running very close to the cow. पूण आपण म्हणटा गेलो सारको लागीं गेलो दुर्गाचेर, गायेच्या लागीं गेलो, The cow ran away. आनी गाय म्हणटा पडोन गेली. I said the same thing happens in our life. तेच घडटा म्हणटा आमच्या जिवितांत. The devil comes to take, steal, kill and destroy what God has blessed you. जें कितें देवान बेसांवां आशिर्वाद आमकां दिल्यात, देवचार येता म्हणटा तें खावपाक, चोरपाक, इबाड करपाक. And the only way the devil will be scared of you is not when you pick up a stone, when you carry the sword of the Spirit. आनी देवचार म्हणटा तो चोरूंक येता आमकां, इबाड करूंक येता म्हणटा, तेका फातर काडल्यार म्हणटा तो धांवचो ना, पूण देवाचे उतराची तोरसाद तर तुवें काडली, देवाच्या उतराची उतरां तर तुवें उलयली, जाल्यार म्हणटा देवचार बी येतलो. He is scared of the word of God. तो देवचार फकत भियेता देवाच्या उतराक, कित्याक ती जाता तेका एक तोरसाद, तेका कातोत्ता ती. I said, along with the word of God, there should be a corresponding action of faith. म्हणजे तो सांगूंक लागलो उतरां चालल्यार पुरो न्हू, उतरां सांगाता म्हणटा कोरणी आसोंक जायी, There should be the faith that should back it up. भावार्थ आसोंक जायो म्हणटा, भावार्थ ते उलयता ते तेका फोर्स दितलो. So when there is faith, there should always be a backup action. जेन्ना भावार्थ आसता तेन्ना तेका कोरणी आसोंक जाय म्हणटा. And I said, did you see, I ran towards the cow. म्हणजे तुवें पळयलो हांव उतरांय बोवाळूय मारलो आनी हांव तिजेशी धांवलो. The cow got scared. गाय भियेली. So I explained to all that. सो सगळें म्हणटा आपणें तिका एक्सप्लेन केलें. The cow went to the neighbor's house, ate, and is coming back from the same path. ती गेल्ली म्हणटा आतां शेजाऱ्याची थिंगा पानां हायलीं तेंच्या झाडाची, आनी म्हणटा पत्तून आतां येयल्या वचपाक आमचे वाटेन. And again that cow has come near the mango tree. आनी पत्तून ती आतां वचपाक येयलोली, पत्तून तिका आंब्याचें झाड पत्तून दिसती पडटा. And that cow is looking at the leaf again. आनी पत्तून ती म्हणटा आंब्याक पळयता गाय, And I am looking at Tia. आनी हो पियाक पळयता. Tia looked at the cow, and this time she ran towards the cow. आनी पियान जेन्ना पळयलें ती गाय येयल्या ती आनी पानांक पळयता ती, तें धांवत गेलें गायेची. Hey, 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 hey! The cow is. आनी तें आतां पयलें म्हणटा तें पयस रावन बोवाळ मारतालें, गाय भिवंक नासली. आतां म्हणटा तें लागीं गेलें गायेची आनी बोवाळ मारूंक लागलें, आनी गाय म्हणटा धांवन गेली. And the Lord said to me, this is exactly what is happening in the retreat. आनी भावाक पळयतोच म्हूण शिंकोवंक लागलो, अशेंच घडटा प्रितीराक. In your past life, आमच्या आदल्या जिवितांत devil was stealing all your goods. देवचार सगळी आमच्यो वस्तू चोरून व्हरतालो. And that time I did not have the word of God. आनी तेन्ना म्हणटा आपल्याशी देवाचें उतर नासलें. Praise be to God. देवाक आर्गां. Somebody taught me how to use the word of God. कोणें तरी म्हाका शिकयलें उतर उजार करपाक. So I began to use the word of God for my life. तर हांव देवाचें उतर म्हाका फायद्या पासत उजार करूंक I लागलो. began to use the word of God all the time. The sword began to be swung all the time. आनी सगळ्याच वेळार हांव देवाचें उतर उलयतालो. तितले फावटी देवचार कातोत्तालो, देवचाराचो नाश जातालो. So my life began to change. आनी हे भाशेन म्हाका वाट तयार जाताली, म्हाका उजवाड तयार जातालो, तयार जातालो. Blessings began to come. देवान जी बेसांवां दवरलेली ती म्हाका दिसती पडोंक लागली, मेवोंक लागली. Then I found somebody else who was attacked by the मागीर demons. हांव पळयतालो आनी कोणाक त्रास जाता, जे भाशेन म्हाका त्रास जाताले ते भाशेन. So he came for the Bible class. आनी हे भाशेन हांव तेका मेळ्ळो, एक त्रासांत पडलेलो मनीस. And I began to teach him how I'm using the sword. आनी ताणें म्हाका शिकयलें देवाचें उतर उजार करपाक आनी एक तोरसाद कशी उजार Now he करपाक. is swinging the sword आनी हांवूय तोरसाद कशी देवाचें उतर उलयत रावलो. and taking back what the devil has stolen from us. आनी देवचारान जें कितें इतलो तें चोरून व्हेलेलें तें आमी पत्तून एकठांय करूंक लागले. So just like Pia, who began to get the understanding, and she said, in the same way, when you open that small white book with the promises of God and you speak it with faith and you move in action, the same devil who had tormented you, now you are tormenting the devil. जे
दुसरे पाव अशें पिया दुसरे पावटी धांवले आनी बोवाळ मारून त्या गायेशी गेली आनी गाय भियेली आनी गेली. तेच भाशेन आमी म्हणटा एकमेकाक शिकोंक जाय देवाचें उतर उलोवन तें भावार्थान उलोवन देवचाराक पळोवन उडोवपाक आनी देवचार कितें चोरून घेतलोलें तें परतून आमच्या कब्ज्यांत करपाक. Praise the Lord. So do you know why you are here? सो तुका खबर आसा आमी कित्याक हिंगा येयल्यात ती? To learn how to keep the devil away from you. देवचाराक कशे भाशेन आमच्या जिवितांतलो भायर दवरूंक जाय तो. Don't call the preacher every time. गरज ना तुका परतून ब्रदराक फोन मारपाक, Now, तेका now फोन Pia could मारपाक. have said, brother, that cow has come again. Why don't you run again? कित्याक चडशीं आमी क्रिस्तांवां परतून बरी हुशार जाल्यात फोन उबारलो, त्या बुकाचेर फोन कितें आहा तो पळयलो, ब्रदर परतून मरे म्हजो घोव बरो ना, परतून मरे म्हजें भुरगें दुयेंत जालां, परतून. Listen, she could have told me, brother, that cow has come back again, right? पियाच्यान ताका परतून सांगोंक येतालें, ब्रदर चल रे मातशें ती गाय परतून येयली म्हूण. But this time she did not wait for me. She went and did the job. पूण हे पावटी तें थांबोंक ना, तें हेका सांगोंक रावोंक ना, तें गेलें आपुणूच ते गायेशी आनी ताका भिवून गायेक. So all these 2 days, God has been teaching us, practically showing us the promises of God and how these things are happening. सो ह्या दिसा जशें आमी शिकयतात देव आमकां आमच्या मुखार तरेतरेच्या विशयांनी दाखयता, उतर उलयता आनी कोत्ता तें कितें तें. So what we have learned, you should go and practice. सो जें कितें आमी शिकल्यात तें घरा वचोन आमी वेव्हारांत घालपाची गरज. So when you come back, you are coming back and saying, even I could kick the devil out of my life. सो जेन्ना तूं परतून रेतीराक येता तेन्ना तूं सांगतलो हांवें देवचाराक हांवें भायर घातलो. You know, I went and laid hands on the person who was sick in the name of Jesus. That sickness ran away from his body. रेतीराक वचोन हांवें त्या वचोन त्या दुयेंत आसलो त्या मनशाचेर हात दवरलो जेजूच्या नांवान आनी ते दुयेंत बरो जालो मरे. असल्यो खबरो तुमी घेवन येवपाक जाय. You know, this is what gives us joy. हे एकाच लागून देवान आमकां विचून काडल्यात आनी ही देवाक कुशालकाय हाडटा आनी आमकांय कुशालकाय Many a हाडटली. times people say, you don't have love offering. जायती जाणां आमकां विचारतात तुवें बॉक्स खंय दवरला, बॉक्स सोदतात, You know आमकां what- कितें घालूंक जाय फुलना पाकळी. You know what is your love offering? Your love offering is when you come back and you say, I was addicted in such and such area of sin, and this sin had made me a slave. I learned how to use the sword of the Spirit, and I am free from the sin. This is what gives us joy. This is what is love offering. This is what is our collection. आमचें बॉक्स खंय आहा, आमची फुलना पाकळी, आमच्यो ट्रेयो खंय आहात. जेन्ना तुमी देवाचें उतर आयकोन आनी सोत मानून वेतात आनी सांगलां ते भाशेन जेजून केलां ते भाशेन तुमी दुयेंतांचेर हात दवरतात, देवचार काडटात You are being set free from sin in your own life. आनी आमच्या जिवितांत आमी पातकाक नाकारतात, पातक पयस कोत्तात. ती जावन आहा आमची फुलना पाकळी, तें जावन आहा आमचें कलेक्शन, ती जावन आहा आमची ट्रे, ती जावन आहा आमची टेस्टिमनी. Praise the Lord. Was the cow teaching good? So are you going to sit and call the preacher, or are you going to be like Pia, learn and go and practice? ते एक्चुअली गाये भिता मरे, तुवें ताका एकच सकाळ फुडें हें केलें मरे ते सगळें Means- चेंज केलें. What do you say? तेका लागून बिकॉज तें मरे भिता, तेका भितालें पयलें, गाय दिसती पळयल्यार तें भितालें पयलीं. So what kind of a husband you are all this time? जोल्ल्या देखून भिता तें. She is scared of cockroach. Then all She this, was. she was, तेका लागून तें वयर सानून बोवाळ मारता. आतां लॉंग टायम नाव शी इज नॉट अफ्रेड ऑफ कॉक्रोच, बट गायेक भिता तें. आतां तुवें ताका सकाळींचें हें केलें मरे सारकें. मग तूं म्हाका देखून कितें करपा हें घात मरे तेका, शिंगोवपा तुज्यान तेका. what is he saying? आतां तें इतू तें गाये भितालें, गाय ते सायडीन पासार जाल्यार तें पयस रावतालें. आतां म्हणटा तें सकाळीं फुडें हें ताका शिकयलें गायेचेर हांगाचेर वचपा. आतां म्हाका म्हज्या हांगाचेर देखून वचपा तेका. What happened? What happened? I did not understand. Say it in English. ना Say it in English. Ray. हें ना तें तेका ना म्हणटा तूं गायेचेर. No, you say it in English. No, I did not understand. What are you saying? Just like you thought, I'm no English talking Ray. Yeah. Tell Ray. Like cow, no? Frightened? Ah. Like that? You can teach her. So that you will get afraid. Yeah, mak bhi hopak. She has got the Spirit of God in her. Ah, She will not do that. ah. People who have got Spirit of God, they They only do that. love. They don't put fear. Fear comes not from God. It comes from the devil. Hmm.
मागीर ते गायेचो मोग करून शिकोवपा आहले आंबा खावपा. Praise the Lord. But isn't that I did not know that. I did not know सो that तूं she. कितें म्हणपा सोदता पयस सान देवाचें उतोरू उलयल्या पुरो न्हू See, कोरिनेन दाखोवपाक जाय. that word, when you are speaking the word, that word has to be spoken with confidence and it has to be acted सो on. आतां सपोज एक माय येयल्या आनी मायगे पूत सोरो पिता आनी मायक आमी सांगताय माय तूं हें मागणें कर. माय म्हणटा म्हजो पूत जेजू म्हजो पूत जावन आसा जेजूची कूड सोयतानाक सोऱ्याक पुताचेर कसलोच अधिकार ना. No. She has to say it with confidence. She has to believe that word. If she is praying for a son who has got addiction of alcohol and she is just saying it, रडोन ओ हें भावार्थ नासलेले she has to speak like a soldier. The word of God has to be proclaimed. बॉल मारली Ah. ते भाशेन हें जावपाक जाय तेन्ना Yeah. कॉन्फिडन्स येता तेन्ना Yes. गायेकूय कळटा हो म्हाका बेश्ट दवरपाना म्हूण. Yes. तेन्ना yes. देंवचाराकूय You remember yesterday the testimony of that mother? She Yeah. said, I got so desperate. ताका लागून हांवें तुका पिश्या भाशेन म्हणलो म्हाका ते उगडास येयल्लो. जेन्ना तूं पिसो जावपाक जाय देवाचें उतर तर बेश्टें नमान मरे कृपेन बोलले सरेस No, not like that. No, no. भितर तूं सदो सदो तुजो पूजेचो वागत मरे देवाची माय आमी आमी आमचें मागणें पळया कशें भाशेन आमची मागणी जाय ती आनी ती म्हणटा पिश्या भाशेन आपणें देवाच्यो भासावण्यो उलयत रावली. पिश्या भाशेन म्हळ्यार हो पिसो कसो दुर्गाचेर उडी मारली ते भाशेन आमी देवाचें उतर कोणूय म्हणटा नमान मुरये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा कोणूय म्हणटा ते भाशेन काय म्हणना. ताका लागून सायबीण मायकूय कांय करूंक जायना आमच्या हिसपासत कित्याक आमगे ती बेश्टी करूंक जाय म्हूण दाखोवपाक लोकांक तेर्स कोत्ताय आनी हें कोत्ताय म्हूण दाखोवपाक. Praise the कांय Lord. वालोर ना त्या उतरांत कांय फोर्स ना कांय मोग ना त्या उतरांत. Now when there is a fight, when a person is angry and Oh. hurt, how does the person speak at that time? Like this or with force? हय आमी शेजऱ्यांशी बीन झगडटाय तेन्ना कितकोन झगडटाय काय म्हणटा तो म्हणटा जाता झगडटाय तेन्ना स्लो झगडटाय मोगान झगडटाय फॉर्सान एक्शन बिक्शन कोण एक्शन कोण उतरां कान तोंड बीन सामकें एश कोन झगडटाय पूण देवागे उतर उलयत तेन्ना नमान मरये उलयले सरस्वत कितें आसा मिसाक देखून फादर म्हणटा सर्वेस्पर तुजे सवें आसूं तुजे सवें आसूं काय ना आनी फादर इमीत जाल्यार कितें करता मरे मिस स्टॉप करता. फादर इमीत मिसा गेलें काय नाही ताका तर तुवें अशें स्लो म्हणलें तो हें न्हू व्हडल्यान म्हणटात म्हणटा फादर इमीत कित्याक ताका जाय हें रिस्पॉन्स जाय ताका थोंड उपकारना. आमी सगळीं थोंड जालो आहाय सगल्याक मिसाकूय थोंड तेर्साकूय थोंड बेश्टी फकत जाय बेसांवां देवाली काम जाय बरें भुरग्याक काम भलायकी जाय आमकां सगलें जाय पूण आमकां हें ना पांच ना मागण्यांक. सो जेन्ना माय आपल्या पुता पासत मागता तेन्ना तें म्हणपाय म्हजो पूत जावन आसा जेजू क्रिस्ताची कूड सोयतानाक सोऱ्याक म्हज्या पुताचेर कसलोच अधिकार ना She हे has to भाशेन say, म्हणपाक जाय आनी चिंतूंक confidence. जाय. She has to say it with confidence. She has to say it with belief. सो आमी आमची मागणी See, listen. This confidence will come when you राग येता तेन्ना तुका पीस when you keep on speaking, and you must be angry with the devil. See, when there is anger, there is a big force that comes on you. तुका म्हणजे ते मायक पयलो सोऱ्याची ईट येवपाक जाय Yes, सोऱ्याचो राग येवपाक Yes, जाय yes. तेन्ना ती मोठ्यान रागान देवाच्या उतरान ती काबार करतली फोडटली. Yes. She has to speak it with confidence. She has to speak with boldness. She has to be speaking with confidence. Why confidence? Because the Bible says confidence always brings reward. कॉन्फिडन्स म्हणल्यार कितें खात्री आमकां खात्री आसूंक जाय म्हणटा. जे भाशेन खात्री आसता साखर गायल्या चायेचो पिठो गायला म्हूण खात्री आसता आमकां ती चाव म्हूण वय ना
ते भाशेन मागणें कोत्ता तेन्ना आमकां खात्री आसोंक जाय, देवाचें उतर उलयता तेन्ना खात्री आसोंक जाय, तें म्हूण देवाचें उतर, तेका आसा म्हूण देवाची पदवी, तितूंक आसा म्हूण देवाचें जिवीत. See, listen to this word. Hebrews 10:35. Hebrews 10:35. Is it coming? हिब्रेवांचो Are, अभेसूर are you able to read at least little? वाचूंक जाता? You are able to read? आमचेशी बऱ्यो व्हडल्यो स्क्रीनी येवपाच्यो आहा, हे सायडीन आनी ते सायडीन, थिंगा सारकें क्लियर दिसती पडटा. See, we have believed by faith that there is going to be screens that are on the way. We are already pregnant with 2 screens. LED, LG? Yeah. And the screens are costing about 24 lakhs. So we are believing for that. It's on the way. चालू आहात, Hallelujah. वाटेचेर आहात. But before those screens can come, praise God, this also, I think, at least something you can read. Are you able to read? Yes. So cast not away, therefore, your confidence. Confidence in what? In the word of God, in the promise of God. Why? Because it brings forth what? Great recompense of reward. It brings great reward. So what is the devil's job to do? When you are believing in the promise of God, his job is to get you out of confidence. His job is to get you into doubt. His job is to get you into unbelief. Once he has done that, the reward which is on the way is cancelled from your life. सो देवाचें उतर कितें म्हणटा? हेब्रेवांचो अभेसूर 10 10:35. 35 वड बरयात. हेब्रेवांचो अभेसूर 10 35 वड अशें म्हणटा, तुजी खात्री कुशीन काडून दवरी नाका, कित्याक तुजे खात्रेंत आसा व्हड तो इनाम. जरी तर तुका खात्री आहा जाल्यार ते खात्रेंत आसा व्हड तो इनाम. Now you tell me how many... खात्रेच्या ऑपोजिट कितें ब्रदर? डाउट. No. Confidence. कॉन्फिडन्स. Discouragement. Courage, discouragement. Confidence, what is the opposite of confidence? Is doubt, brother. हां? A person doubts. सो आमी कितें जरी तर आमी खात्री कुशीन काडली, कितें आसतलें आमचेशी? दुबाव आसतलो, वय वना? दुबावाक कितें फळ आसतलें? खात्रेक आहा म्हणटा व्हडलें इनाम, दुबावाक कितें आसतलें? Only व्हडलो loss. व्हडलो झिरो. Not zero. झिरो इन मायनस. Minus. 1000 झिरो. 1000 zero is zero. झिरो. One with 1000 zero is a terrible minus. Praise God. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. सो तेका लागून आमची खात्री सोडून दिवचे न्हय देवाच्या उतरान, देवाचे बसावणेन. So the grace of God is the power of God. सो देवाची कृपा म्हणल्यार देवाची पदवी, And this power of God is in the promise of God. आनी ही देवाची पदवी आसा फकत देवाच्या बसावणेंत. But if you do not put your confidence on that promise of God, then it will produce no पूण reward. जरी तर आमकां खात्री ना देवान कितें बसायलां ताचेर, जाल्यार आमकां कांयच जिवितांत फायदो आसचो ना. Hallelujah. Thank you, Jesus. थँक यू जीजस. Let's go to Mark chapter 4. Mark chapter 4, verse 35. Mark chapter 4, verse 35. And the same day, when the evening was come, Jesus said to his disciples, let us pass over unto the other side. Let us pass over unto the other side. Who said? Jesus said to his disciples. मार्काचो अभेसूर 4 30 आनी 5वी ओळ. बरयात, पेपर पेन घेयात आनी बरयात आनी घरा वचून वाचात. म्हजे बरोबर म्हळ्यार त्याच दिसा सांज जातोच जेजून शिसांक म्हटलें, पलतडी या. 35. And when they had sent away the multitude, they took him even as he was in the ship. And there were also with him other little ships. आनी त्या लोकांक सोडून ताका आसलो तसो होड्यांत व्हेलो, ताचे बरोबर आनीकूय होडी आसली. And there arose a great storm of wind, and the waves beat into the ship so that it was now full. तेन्ना एक मोठो झोडपो सुटलो आनी ताणें ल्हारां होड्यांचेर फुट्टाली आनी होडें उदकान भरूंक पावलें. And he was in the hinder part of the ship. आनी जेजू आपूण वेऱ्या शी उशाचेर न्हिदलोलो.
asleep on a pillow, and they awake him and said to him, शिसांनी ताका उठोवन म्हटलें, Master, care you not that we perish? गुरुजी आमी मरतांव तें तुका कांयच पडूंक ना. And he arose and rebuked the wind and said unto the sea, Peace, be still. उठून जेजून वाऱ्याक बेश्टायलो आनी दर्याक म्हटलें, गपचूप थंड जा. आनी वारें थांबलें आनी व्हड थंडाय जाली. And the wind ceased, and there was a great calm. आनी वारें थांबलें आनी व्हड थंडाय जाली. And Jesus said to them, Why are you so fearful? How is it that you have no faith? मागीर जेजून तांकां म्हटलें, तुमी इतले बेजूड कित्याक? अजुनूय तुमकां भावार्थ कित्याक ना रे? And they feared exceedingly and said one to another, What manner of man is this, that even the wind and the sea obey him? तेन्ना ते जबोर भियेले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, हो कोण म्हूण जायत? So Jesus said, Why are you so fearful? How is it that you have no faith? जेजून म्हटलें, तुमी इतले बेजूड कित्याक? अजुनूय तुमकां भावार्थ ना? Look at it, the verse number 35. 35वे वळींत आमी पळोवया. Jesus is the one who said to them, Let us pass over unto the other side. 35वे वळींत पळयल्यार मेवता की जेजूच शिसांक सांगता, चल आमी पलतडी या, चल आमी पलतडी या. Praise the Lord. Now, when Jesus said, Let us go to the other side, it is Jesus' responsibility to take them to the other सो side. जरी तर जेजून म्हटलां चल पलतडी या, जाल्यार कोणाची जबाबदारी तांकां बरे भाशेन व्हरपाक? कोणाची? शिसांची वा जेजूची? Whose decision was to go to the other side? कोणें डिसिजन घेतलोलो ते पलतडी वचपाक? So when Jesus gives you the promise of God, who has made that decision to give you that promise of God? सो जरी तर जेजून आमकां भासावणी दिल्ली आसा, So who has made a decision to keep that promise? जाल्यार ती भासावणी कोण सांबाळून दवरतलो? Jesus. He is responsible to bring it to accomplishment. जेजूचेंच काम तें, जेन्ना ती भासावणी तर जेजून दिल्या आनी ती भासावणी तर आमी उलयतांव, भासावणी तर आमी स्वत मानतांव, ती भासावणी कोण करून दाखयतलो? जेजू. उलयात न्हिदली, भूक लागली. Praise the Lord. Praise the Lord. So the healing, the deliverance, and all these things that you need, Jesus is responsible to do it. But before he can do it, there is some part that you got to do it. सो जरी तर जेजून पेकोवणे बद्दल भासायलां, सुटके बद्दल भासायलां, शिरापांतली आमी मेकळीं जाल्यांत म्हूण भासायलां, जाल्यार जरी तर ताणें भासायलां आनी जरी तर तें आमी स्वत मानतांव, तें आमकां जेजू करून दाखोवचो ना? Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.